जेजून म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगतां, जो मेंढऱ्याच्या गोठ्यान दारांतल्यान न्हय पूण दुसऱ्या वाटेन भितर सोदता तो चोर आनी नागोणो, पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्याचो गुंवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा. मेंढऱ्यान ताजो ताडो आयकता आनी आपल्या मेंढऱ्यांक तो आपापल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढऱ्यांक भायर हाडटूच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताजो ताडो वळखता देखून ताच्या फाटल्यान वेता. पोरक्या फाटल्यान ती वचनात, पूण तांचे सोशिल्लीं ती पळून वेतात, कित्याक पोरक्याचो ताळो ती वळखनात. जेजून तांकां ही बोपार सांगली, पूण जे तो तांकां म्हणटालो ताजो अर्थ तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगतां, हांव मेंढऱ्याचें दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोवणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतले जर कोण भितर सरता तांचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सोदतलो आनी ताका चोरूंक मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळच्या खातीर, ते तांकां सुभावपणान मेळ्ळोशें करचे खातीर आयलां.